मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या कुडीची दाखोवणी करतना हो तिसरो दीस जावन आसा आनी आमी सगळीं भक्तीन भावार्थान हांगा एकठांय जालेली आसा आनी ह्या दिसाची वाट आमी पळयत आसलेले जायत ह्या वर्साची, कित्याक 10 वर्सान एक पावटी सुमार 45 दीस ही दाखोवणी आमी करता आनी आमी भक्तीन तांचो वांटो घेता, लागशिल्लो अनुभव आमी घेता फ्रांसीस शावेराचो. आनी त्या वेळी आमच्या जिवितांत देखून आमकां जायतें बरेंपण घडून येता, जायतें बरेंपण आमच्या कुटुंबान दिश्टी पडटा. मोगाळ भाव भयणींनो, आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाक आर्गां दिता. असलोच एक मनीस सदांच मिसांत वांटो घेतालो, घरांत मागणी करतालो, आपल्या कुटुंबाक सांगता आनी सगळें ताचें बरेंपण आसलेलें. कित्याक तो भावार्थान आपल्या भुरग्यांक देखून वाडयतालो आनी वाडटालो. पूण अवचितूच ताच्या कुटुंबाचेर एक संकट आयलें आनी तें संकट म्हणल्यार हो मनीस दुयेंत पडटा. जायत्या हॉस्पिटलांनी ताका इलाजाक पाठयतात, जायते दुडूत आनी खर्च करतात. जें कितें तांच्या घरांत आसलें, जायते जें कितें ताचे लागीं आसलें तें सगळें विकून दुडू हाडटात आनी ताका कसो तरी बरो करचे खातीर तांणी प्रयत्न करतात. पूण कांय इलाज जायना. शेवटाक ताचो भावार्थ हालता आनी उपरांत हो मनीस, ताची फॅमिली ताका गाडयागेर घेवन वेतात आनी थंय आपणाक बरें जातलें, देव म्हजी पिडा बरी करतलो ह्या विस्वासान तो थंय वेता. पूण कांयच इलाज जायना आनी असल्या निराशीपणान हो मनीस मरता. मोगाळ भावा भयणींनो, आमी देखून केन्ना केन्ना आमकां देवाक आमी प्रश्न करता, म्हज्या जिवितान हें कित्याक, असलें संकट म्हज्या जिवितान कित्याक. जेन्ना आमच्या जिवितान बरेंपण आसा तेन्ना आमकां प्रश्न ना, पूण जेन्ना वायट कितें घडटा तेन्ना आमकां प्रश्न पडटा. तेन्ना देव देखून असल्या वायटा वरवीं आमकां कितें तरी शिकयता हें आमी विसरता. फ्रांसीस शावेर ह्या संवसारांत आयलो जेन्ना ताका ह्या संवसारांत धाडचो वेळ आसलो तेन्ना ताचो नंबर नासलो. पूण अवचितूच ताका येवचें पडलें आनी ह्या संवसारांत, ह्या गोंयांत आयल्या उपरांत, ह्या इंडियेंत आयल्या उपरांत कितलें बरेंपण ताणें केल्लें आसा, क्रिस्ताक ताणें परगटलो. जरी तो ताच्या जिवितांत जायती कश्ट, दूख, संकटां आसलीं ती सगळीं ताणें पयस केली आनी आमकां एक गोंयचो साहेब हो फावो जाल्लो आसा ताच्या देण्या वरवीं. आयचे शुभ वर्तमानांत हांवें आयकलें आसा, जशें एक खोडे आसा, एक रिडल. समटायम्स चिल्ड्रन आस्क अस लायक दॅट सॅड्युसीज आस्किंग वन रिडल टू जिजस. 7 भाव आसले आनी तांची एकूच बायल. ती मेल्या उपरांत कोणाची ती बायल स्वर्गाक जातली. पूण जेजू तांकां सांगता की ह्या संवसारांत सगळीं जायत घोव आनी बायल, एक चेडो आनी चेडू लग्न जातात, पूण संवसारांत, राज्यांत तशें न्हय. कित्याक ती सगळीं जावन आसतात आंज बोडवे, एंजल्स. म्हणटकूच आमच्या जिवितान आमी देवाचेर भावा दवरून आमी चलोवंक जाय. त्या खातीर आमचो देव जावन आसा एक जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय. मेल्या उपरांत मनशाक कांयच करूंक जायना. जें कितें आमी करता तें मेलेल्याक आमी करता, पूण ताच्यान आळोवंक जायना, धुलोवंक जायना. पूण जेन्ना एक मनीस जिवो आसा तेन्ना जायते ताच्यान बरेंपण करूंक येता आनी सगळें घडटा देवाच्या आशिर्वादा वरवीं. ह्या संवसारांत आमी जियेतना, ह्या संवसारांत आमी जल्माक आयल्या कांयच घेनासतना आनी वेतन देखून आमी कांयच व्हरना. पूण आमी जें कितें जिवीत जियेता तें देवाच्या आशिर्वादा वरवीं. मोगाळ भाव भयणींनो, आमी हांगा एकठांय जाल्ले आसा विशेश करून फ्रांसीस शावेराचो आशिर्वाद घेवंक. तो आमच्या सांगाता आसा. लागशिल्लो अनुभव घेतल्या उपरांत आमकां बरें दिसता आनी हो दीस आमकां देवान दिल्लो आसा, त्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. तशेंच आमच्या जिवितान
सदांच आमी बऱ्यो कर्द्यो करूंक आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन हो देवाचो मोग एकामेका थंय परगटूंक ह्या मिसाच्या बोल्यान आमकां मागून घेवया. आमेन.